बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भूमगच्या इष्टनो, तुमका सुमेस्ता कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. आज शिंबो रवी कर्मेल बायबल क्लास 100th कर्मेल बायबल क्लास सेंचुरी मार्लिच आयांच्या दुसऱ्या पुस्तकाचेर 18th क्लास. पटल्या दिसांनी आमी इज्रायल तशे जुदांत राजवट किसलेल्या राया विशेंत समजून घेते आसा. आणि हंगसर सडीत विवर वा सडीत नियाळ करची तसली घडिता घडलेली नांत हरेकल्याच्या राजा जल्ल्यान आम्ही चढ वेळ करची नसताना मुखार वेते आसा. आज आम्ही स्टडी करचो अध्याय 16 अध्याय आणि बायबलांत पेज नंबर 587. आज जुदासो राय आहाज हाचे विशेंत आम्ही शिकतल्या. रेमालियाचा पुता पेकाचा 17 वर्षा जोतामसो पुतू आहाज जुदासो राय झालो. राय जाताना ताची प्राय 20 वर्षा. आणि ताने 16 वर्षा जेरुसलेमांत राजवट किसलेली. आपल्या पूर्वजा दाविदान केल्ले परी ताणे सर्वेस्पराचे दिसरायलाच्या रायांच्या वाटांनी सल्लो. ताणे आपल्याच पुताक लेगून उजांत लासून ताची बली भेटयली. आणि अशे सर्वेस्परान इस्रायलिता मुकली दावंडायल्या राष्ट्रांची कांटाळ्याची करणी केली. ताणे ऊंस केली. ताणे ऊंस पूजेस्थानांचेर दोंगरांचेर आणि हरियेक पाचप्या रुखापोंदा बलियो भेटयल्यो आणि दुंपो लासलो. आता या सुरवेच्या 4 वळींनी आहाज रायाचे उणेपण वा ताची अस्कत काय कितें म्हणू हांगासर आमकां सांगला. आता याच राया विशेंत सडीत विवर तुमकां जाय जे जाल्यार इतिहासाचे दुसरे पुस्तक सेकंड बुक ऑफ क्रॉनिकल्स चॅप्टर 28 वर्स तुमकां वाचूंक मेळटा. आता हांगासर एक विषय कितें म्हळ्यार हरियेका जुदाच्या रायाची वळख सांगताना ताच्या आवयचे नाव सांगला. वेगिनी हाच्या पहिले हांवें तुमकां हरेक पोटी उडासा खाडला, पूण हांगासर पळया आहाजा विशेन सांगताना ताच्या आवयचे नाव सांगूंक ना. दुसरेंच एक पॅटर्न. आका एक कारण आसूं की पुरो कितें म्हळ्यार तो राय जावच्या पयलेंच मेल्या जावं की पुरो. आनी अशें तिका राजमाता वा गिबेर कित्या जुदांत राया उपरांत रायाच्या आवयक चड मान आसलो. सो तसलो एक अवकाश. आता हो कितें करता पळया आपणाच्याच पुताक लेगून उजांत लासून ताची बली भेटयता. हे इज्रायलिता मदे चालतेर नातल्ले आणि लेवेटिकस लेवीशास्त्र नातल्ले आणि लेवेटिकस
लेविशास्त्र चैप्टर 18 वर्स 21 थंयसर असली बली देवान खंडन केल्या। तरी हो पळया हंगसर आपणाच्याच पुताची बली भेटयता मनशा बली देवाक मानवना। पूण आणि खानान गांवच्या देवांक मनशांची बली भेटोवची दस्तूर आसली रिवाज आसली, पूण सर्वेस परदेवा केलींकच ना। असले एक वाईट काम हो आहाज करता। मुखार पांच तावन णव वळी पर्यंत आरामागारा तावन सुटका मेळचे खातीर तो असिरिया घरांची ससाय मागता मागता। आता मुखार कितें जाता की म्हळ्यार आरामगार जुदाचेर दाड घालूंक येतात, त्या वेळार तो असिरिया घरांची ससाय मागता। वॉर विथ द आर्मेनियन्स अँड रेस्क्यू बाय द असिरियन्स, पळया 5-9 रेस्क्यू बाय द असिरियन्स, पळया 5-9 तेदना आरामसो राई रेजीन आणि इस्रायलसो राई रेमालियसो पूतू पेका जेरुसलेमाचेर दाड घालूंक आयले। सो आरामसो राई आणि इस्रायलनो जेरुसलेमाचेर दाड घालूंक आयले। ताणी आहाजा भोंवतणी वेडो घालो जाल्यारी ताचेर जैत वरूंक तांच्यान जाले ना। त्याच वेळार एदोमाच्या रायान एलात परत एदोमाक मेळयले। ताणे एलात दावडायलो आणि एदोमगारांनी थंय येऊन वस्ती केली आणि ते थंय आज पर्यंत आसा। आता पळया इस्रायलाचेर आरामसो राय सॉरी जेरुसलेमाचेर म्हणजे जुदाचेर इस्रायलसो रायचेर म्हणजे जुदाचेर इस्रायलसो राई आणि आरामसो राई संगाता दाड घालूंक येतात। म्हणजे जुदांत आता परिस्थिती बिघडल्या। असल्या संदर्भार एदोमसो राई फायदो जोडटा। हांक जुदांत नातिल्ली कित्या म्हळ्यार हांगा इस्रायल आणि आरामगार झुजोंक दाड घालूंक तयार जाते आसात। असल्या अस्कत संदर्भासो फायदो एदोमसो राय जोडता। ताणें ते शेर वस्त आनी एदोमगारांनी थंय येवन वस्ती केली। आहाजान असिरियाच्या राया तिकलात पिलेसरा लागीं दूताक धाडून अशी विनंती केली, हांव तुजो सेवक आनी तुजो पूत ये आनी म्हाका आरामाच्या रायाच्या आनी इस्रायल आणि म्हाका आरामाच्या रायाच्या आणि इस्रायलाच्या रायाच्या घसांतलो निवार। आहाजान सर्वेस्परच्या मंदिरांतले आणि रावळेराच्या भांडारांतले रुपे आणि भांगार काढले आणि ते असिरियाच्या रायाक खाणीके रुपान धाडून दिले। असिरियाचो राय आणि ताणे दमास्कचेर दाड घालून ते स्वाधीन केले। ताणे त्यांच्या निवास्यांक बंदिवाना करून खिराक वेली आणि रेजिनाक जीवशी मारलो। आता जुदासो राय आपणाचेर दाड घालूंक येऊच्या आराम आणि येऊच्या आराम आणि इस्रायलाच्या रायांतावन रक्षण जोडचे खातीर एका पोरकी असिरियाच्या रायासो आधार मागता आणि तासो आधार मागचे मुखांतर हो कितें सांगूंक आशेता की म्हळ्यार हांव तुजे अधीन आसा। असिरिया हांव तुजे अधीन आसा, आय एम युअर वासल किंग। आणि तो बेस्टन झुजताय, बेस्टन झुजो ना, ताका कितें दिवचें पडटा, हाणें खाणीक दिवचें पडटा, पयशे दिवचे पडटा, भांगर दिवचे। हो कितें करता आहाज देवळांत कितें सकड आसले ते काडटा विकता आणि या असिरियाच्या रायाक कप्पा काणिके दिता। सो ते आमी येदोळ पळयले
मुखार दातावन वीस ओली पुरियांत आहाज राई असीरियचा हतकाल जीएता चा देवलांत असली अल्तार तो नास करता कित्या कशे मुनो मुखल्या ओळींनी आमकां आयकूंक मेळटा 10-20 आहाज राई असीरियेच्या राया तिकलात पिलेसराक मेळूंक दमस्काक गेलो दमस्कांतली वेधी पडली आणि ते वेधीचे प्रतिरूप आणि तिच्या बांधपाची नक्षा याजक उरियाक धाडून दिली याजक उरियान आपणाक आहाज रायान दमस्कातावून धाडलेले ते नक्षे प्रमाणे एक वेदी बांधली आणि राय पाटी येऊन धाडलेले ते नक्षे प्रमाणे एक वेदी बांधली आणि राय पाटी येऊनच्या आधी ती बांधून पूर्ण केली दमस्कांतलो पाटी आयल्या उपरांत रायान ती वेदी पळयली आणि तिचेशी वसून तिचेर बलिदाना भेटयली ताणे ते वेदीची अन्न बली लासली पिवंदाना ओतली आणि शांती बलियेची रगत शिवरायले त्याचे नवे वेदी आणि मंदिरामध्ये सर्वेस्परामुखार असलेली पितूळची वेदी मंदिरामुखल्या तिच्या जाग्या वयली काढून नवे वेदीचे वेदीचे उत्तरेक दवरली आहाज रायान याजक उरियाक आज्ञा दिली हे वडू वेदीचेर तुवें सकाळींची होम आणि अन्न बली रायाची होम आणि अन्न बली तशेंच लोकाची होम आणि अन्न बली तशेंच लोकाची होम आणि अन्न बली आणि पिवंदाना भेटूंक जाय होम आणि हेर बलियांचे सगळे रगत तुवें हे वेदीचेर शिवरांक जाय पूण सलाह विचारचे खातीर पितूळची वेदी मुजी जातली फरमायल्ले प्रमाणे केले आहाज रायान पेडां वयल्यो चौकटी मेकल्यो केल्यो आणि तांचे वयली तास्तां काढली ताणें पितूळच्यो दोरयो ताका आदार दितल्या पितूळच्या पाड्यां वयलो सकलादे वयलो आणि तो फत्रांचे धरणीर दवरलो असिरियांच्या ताणें मंदिरा भितर बांदिल्लो साबतसो मंटप आणि राया पासून केल्ले भायले प्रवेश द्वार मंदिरांतले काढले आहाजियान केल्ली इतर कृत्या जुदाच्या रायांच्या इतिहासात बरोवन घाल्या आहाजान आपल्या पूर्वजसुवे विषय घेतलो आणि ताका ताच्या पूर्वजसुवे दाविदाच्या शिरांत निकेपिलो तसो पुतू हेजेकिया ताच्या जाग्यार राय चालो आता हांगासर कितें सांगलां तें मोठव्यान सांगचें जाल्यार राय आहाज आतां जाल्यार राय आहाज आतां असिरियाचो एक गुलाम राय म्हणले बरें ताका वर्सा वर्साक ताणें मेळोवं कसो जे ताका काणीक दिजे भांगार दिजे पयशे दिजे अशें तो असिरियाच्या राया तिगलत पिलेसराक मेळ दामस्काक गेल्ले वेळार थंय तांच्या पोरक्या देवाक बांदलेली एक वेदी आसली तो ते पळयता आणि ताची एक नक्षा करून याजक उरियाक दिता आणि म्हणटा असलीच एक वेदी तुवें टेम्पलांत बांदूंक जाय म्हणून आमी तशें करता न्ही वेदीनी बदलाक आमी खंय टुराक गेल्ल्या वेळार गी वा दुसऱ्या खंय जाग्याक गेल्ल्या वेळार गी थंयसर कितें बरें आसा जाल्यार ताचे फोटो काड हाडून ते आमच्या घरा वा दुसऱ्यांक कोणाकी सजेस्ट करूंक आमी प्रयत्न करता दुसऱ्यांक कोणाकी सजेस्ट करूंक आमी प्रयत्न करता न्ही जावं दी गार्डनिंग वा एक अल्तार वा दुसऱ्यांक हांवें डेकोरेशन इंटिरियर डिझायन पळयता आनी तशें करता तशें हो थंयसर तांच्या देवाक बांदलेली वेदी पळयता आनी म्हणटा असलीच वेदी उरया ती वेदी बांदता आणि राय म्हणटा आणि मुखार याच वेदीचेर सर्व बलियो भेटोवंक जाय म्हण आणि अशें सल्मावन कितें देवळांत वेदी बांदलेली ती काडून उडयता आणि ह्या पोरक्या देवाच्या वेदी आता पळया ताका हर एक वर्सा रायाक दिवंक पयशे जाय भांगार ना त्या देखून कितें करता तो पळया
देवळांत आसल्यो वेदी तो काडटा. प्रत्येक जावन थंयसर हांगासर म्हणा पळया, आधार दितेल्या पितूळच्या पाड्या वयलो सकला देवयलो आनी फत्रांचे धरणीर दवरलो. दर्यो म्हळ्यार काले तुमकां देवळा विशयंत सांगताना, देवळाच्या नक्षे विशयंत सांगताना थंयसर व्हडलें एक आयदन आसलें, ताका दर्यो म्हणलें आनी तातूंत उदक भरलें. कित्याक म्हळ्यार बली भेटोवनशा आतां कितें करता तो, ताका व्हील आसले, ताका चक्र आसली, तें तो काडटा आनी ताचे आसल्यो पाडे पितूळचे पाडे तो काडटा, म्हळ्यार ताका पाड्यांचे डिझायन आसले तें तो काडटा आनी धरणीर दवरता, रायाक खाणीक तो दिता. हांव चिंता जुदांतल्या सर्व राया पैकी वा दाविदाच्या संततेतावनो जल्मून आयिल्ल्या सर्व राया पैकी हो जुदासो अत्यंत वायट राय. इतल्यार 16 अध्याय सोमता, उपरांत 17 अध्याय. आता ह्या 17 अध्यायांत आमी कितें पळयतांगे म्हळ्यार इज्रायल, तुमकां कळीत आसा दाविदाच्या कालार एक राष्ट्र आसलें, ताचे उपरांत कालार एक राष्ट्र आसलें, ताचे उपरांत वांटे जाले इज्रायल आनी जुदा. इज्रायलाक दाश कितें म्हणटात, 10 कुळयो इज्रायलाच्या हातांत आसल्यो, 2 कुळयो जुदा. इज्रायल संपूर्ण नाश जाता आनी समारियागार वा समारितगार जल्मून येतात वा तांचे एक कुळी वा जनंग स्थापित जाता. द फॉल ऑफ द नॉर्दन किंगडम एन्ड द ओरिजिन ऑफ द किंगडम एन्ड द ओरिजिन ऑफ द सॅमॅरिटन्स, ते आमी ह्या अध्यायांत पळयतल्या. इस्रायलाचो राय होशेया, जुदाच्या राया आहाजाच्या 12 वर्सा एलासो पूत होशेया इज्रायलाचो राय जालो. ताणें समारियांत 9 राजवटकी चलयली. समारिया इज्रायलाचें कॅपिटल. ताणें सर्वेस्पराचे दिश्टीक वायट दिसता तें केलें, पूण ताचे आदी राजवटकी चलयल्या तो पाड राय वय, पूण ताच्या पुर्वजांनी केल्लें तितलें पाड काम ताणें करूंक ना. असिरियाच्या राया शाल्मेनेसरान ताचेर आक्रमण केलें. होशेया ताचे अधीन आक्रमण केलें. होशेया ताचे अधीन जालो आनी ताणें ताका खंडणी दिवची पडली. खंडणी म्हळ्यार पयशे, वर्सा कितले म्हूण टॅक्स. पूण होशेया एक द्रोह करून आसलो म्हणून असिरियाच्या रायान सोदून काडले. कित्याक ताणें इजिप्ताच्या राया सो हाचे सरशी दुतांक धाडिल्ले आनी वर्सान वर्स तो दिवन आसली ती खाणणे ताणें दिवंक नातली. पळया हांगासर कितें जाता की म्हळ्यार इज्रायलाच्या रायाचेर असिरियान धाड घाल्ली आनी ताणें वर्सा वर्साक इतले इतले दिवंक आसले. कितें करता होशेया, दिवचे राबयता आनी देशद्रोह आदारता. ते सुरवेच्या 4 वळींनी आमी आयकून घेतले. आता मुखल्या 5 आनी 6 वळींनी समारिया कशें नाच जाता, तशेंच समारिया म्हळ्यार इज्रायल, समारिया इज्रायलाचे कॅपिटल कशें नाच जाता म्हणून 5व्या आनी 6व्या वळींत आमकां आयकूंक मेळटा, देखून असिरियाच्या रायान होशेयाक धरून बंदेन घालो. उपरांत ताणें सगळ्या देशाचेर धाड घाली आनी तो समारियाक आयलो. 3 पर्यंत ताणें ताका वेडो घालो. होशेयाच्या 9व्या वर्सा असिरियाच्या रायान समारिया स्वाधीन केलें. इज्रायलितांक बंदीवाना करून असिरियाक व्हेली.
आणि तांका गोजोनांतल्या हाबोर नेंचे देगेच्या हाला शेरांत आणि मेदियांच्या शेरांनी वस्ती करून दिले. म्हणजे असिरियाचो राय समारियांत येऊन थंयसर रावंक सुरू करता. मात्र नाही त्यांच्या लोकांक असिरियाचो राय गुलाम जावन ताच्या गावात वरता. आता कितें झालें, असिरियांत इज्रायल गेले आणि इज्रायलाच्या समारियांत इज्रायलाचे अस्तित्व ना झाले. ओळी पर्यंत या इज्रायलाची म्हणजे उत्तरेच्या राज्याची पाककांची म्हणून सांगल्या. आता देवान लोकान पातक केल्ल्या वेळार वाईट जिनी जियेल्ल्या वेळार कशी शिक्षा दिल्ली, पोरकी रायांच्या हातान संपडायले, थंय गुलाम जावन वावुरताना तांकां तांच्या पाककांचो उडास आयलो. मागीर ते देवा लागीं सूख मागतात आणि देव तांकां सोडयता. तशेंच घडोवन आयला आणि आतां कितें जालें, इज्रायलाचे संपूर्ण नाश जालें. आणि आतां कितें जालें, इज्रायलाचे संपूर्ण नाश जालें आणि असिरियांत ते गुलाम जावन आसात. आता अशें कारण कितें, अशें जावंक कारण कोण, देवगी इज्रायल लोक गी म्हणू बोल. 7:19 ओळी पर्यंत या इज्रायलाची पाककां खंयची म्हणू बोरेनार सांगता. द सिन्स ऑफ द नॉर्दन किंगडम 7:19. हे घडले म्हळ्यार इज्रायल, म्हळ्यार इज्रायलाचो संपूर्ण नाश जालो. असिरियाच्या गावांत ताणें गुलाम जायचे पडले. कित्या म्हळ्यार इज्रायलांनी आपणांक इजिप्तांतली, इजिप्ताच्या राया फराव्याच्या हातांतली सोडयल्ल्या सर्वेस्परा आपल्या देवाविरोध पातक केले आणि परक्या देवांची पूजा केली. सर्वेस्परान इज्रायलिता मुखली दौंडायल्ल्या राष्ट्रांचे रिती रिवाजी ताणी पाळले आणि इज्रायलाच्या रायांनी दिल्ली देख ताणी घेतली. इज्रायलितांनी सर्वेस ताणी उंच पूजेस्थानां बांदली, हरियेक दोंगरार, तशेंच हरियेक पांचव्या रुखा पदा ताणी स्मारक फातर उबारले. ताणी सगळ्या पुजेस्थानांचेर सर्वेस्परान तांचे मुखली दौंडायल्ल्या राष्ट्रांनी केल्ले परी दूप लासलो. सर्वेस्पराक राग हाडयलो आणि मूर्ती पुजा केली. तुम्ही हे करचे नाही म्हण सर्वेस्परान तांकां सत्राय दिल्ली तरी ताणी ते केले. उपरांत सर्वेस्परान इज्रायलाक आणि जुदाक आपल्या प्रावाद्या आणि दर्शी उदेशी सत्राय दिली. सो लोक पातक करताना देव ओगेच बसलो ना, ताणें ताच्या प्रावाद्या आणि दर्शी उदेशी सत्राय दिली. दर्शी म्हळ्यार प्रावादीच. कितें म्हणे या प्रावाद्यांनी, तुमच्यो खोट्यो वाटो सांडा आणि म्हजे आदेश आणि नियम हांवें तुमच्या पूर्वजांक दिल्ल्या आणि म्हज्या सेवकां प्रावाद्या मुखांत्र परगट केल्ल्या धर्मशास्त्र अनुसरून पाळा. तरी ती म्हजे सर्वेस्परा आपल्या देवाचेर विश्वास दवरी नसलेल्या आपल्या पूर्वजा परी दारूण जाली. ताणी ताचे नियम ताणें तांच्या पूर्वजाकडे केल्लो सल्लो आणि तांकां दिल्ली सत्राय या सगळ्याचो तिरस्कार केलो. व्यर्थ मूर्तींची पूजा करून ती व्यर्थ झाली. ज्या राष्ट्रांची देख घेऊची न्हय म्हणून सर्वेस्परान तांकां फरमायल्ले त्या राष्ट्रांची देख ताणें घेतली. पळया इज्रायल पोरजा बसयल्ल्या गावाक आयिल्ल्या वेळार थंयसर खानान घर आसले. तांकां ताणी दौंडायचे आसले, देवान दिल्लो आदेश तो. पूण हांणी कितें केलें,
थोड्यांक धांवन आयले आनी थोड्यांक थंयसर दवरले. दवरल्या वेळार कितें जालें, ते परक्या देवाक मुर्तींक आराधन करताले. स्लोली वर्तर करचें सोडणू, हांच्या देवा विशयंत तांकां शिकोवचें सोडणू, हांणी तांच्या देवाचें आराधन करूंक सुरू केलें. आनी अशें मुर्ती पुजा इज्रायलांत आयली. तेंच हांगासर बरयणार म्हणटा पळया, ज्या राष्ट्राची देख घेवची न्हय म्हूण सर्वेस प्रांतांका फरमायिल्लें, ज्या राष्ट्राची देख घेवची न्हय म्हूण सर्वेस प्रांतांका फरमायिल्लें, कानान घरांचे त्या राष्ट्राची देख तांणी घेतली. सर्वेस्परा आपल्या देवाच्या खंयच्याच आदेशाची तांणी पुरवा केली ना. पगार आपणा पसो तूं कडयल्ल्या दातूंची दोन वस्तूंची दोन वस्त्रां केली. तांणी एक पुजे कांबोय केलो, आकाशाच्या सगळ्या दळबरांची पुजा केली आनी बाल देवाची सेवा केली. तांणी आपल्या पुतांक आनी धुवांक उजांत लासून तांची बली भेटयली. शाकून आनी सर्वेस्पराचे दिस्तीक वायट दिसतेल्या आनी ताका राग हाडयतल्या करण्याक आपणाकच विकली. देखून सर्वेस्पराचो क्रोध इज्रायलाचेर पेटलो. ताणें तांकां आपले दिस्ती मुखली पयस दवंडायली आनी जुदाची कुळसो बरयणार म्हणटा. इज्रायल उत्तरेचो भाग संपूर्ण नाश जालो. आतां उरला म्हळ्यार जुदाची कुळी मात्र. मुखार 19-23 यावेचे जजमेंट, सर्वेस पर देवासो न्याय तीर्मान. यावेस डिवाइन जजमेंट 19-23. जुदाच्या लोकांनी सर्वेस्परा आपल्या देवाचे आदेश पाळले ना. बघा रे, इज्रायलितांनी भितर हाडलेले रिती रिवाजी पाळले. आता जुदाच्या घराण्यात दावीद आयिल्लो न्ही, आनी दाविदा लागी देवान एक सल्लो दावीद आयिल्लो न्ही, आनी दाविदा लागी देवान एक सल्लो केल्लो की तुजे घराणे सस्नाक उरतेले आनी ज्या घराणे तावनू एक मेस्साया येतलो म्हूण. जाल्यार ह्या जुदा घरांनी बोरी जिणी जियेल्ली ना. तांचे रातां सांगला, देखून सर्वेस्परान इज्रायलाचे सगळे पिळगेचो तिरस्कार केलो. ताणें तांचेर कश्ट धाडले आनी तांकां लुटकारांचे अधीन केली आनी शेवटी तांकां आपणा मुखलीन दवंडायली. आपणा मुखलीन दवंडायली म्हळ्यार परक्या राज वरून वेले. ताणें इज्रायलितांक दाविदाच्या घराण्यातून मेकळी केली. तेन्ना तांणी नेबाटाच्या पुता जेरोबोआमाक राय केलो. ताणें इज्रायलितांक सर्वेस्परातावन वोड पातक करूंक लायले. इज्रायलितांनी जेरोबोआमान केल्ल्या सर्व पातकांची देख घेतली आनी ती तांचे तावन पयस रावली ना. जेरोबोआमाचे विशेष जायते पोटी हांवें तुमकां सांगलां. ताणें कितें केल्लें, ताच्याच याजकांक नेमुल्लें. ताणें कितें केल्लें, ताच्याच याजकांक नेमुल्लें. बेतेल आनी दान हांगासर वेदी बांदिल्ली. मात्र न्ही, ताणेंच थोडीं फेस्तां आचरण करूंक सुरू केल्लें आनी इज्रायलाचो बारीकसो वायट वा पाकी. शेवटी सर्वेस्परान आपणे आपल्या सेवका प्रावाद्या उदेशी सांगलेले प्रमाणे इज्रायलितांक आपणा मुखलीन दवंडायली आनी इज्रायल पोरजा आपल्या मायन देशातावन असिरियाक बंदीवान कशी गेली आनी ही बंदड आज पर्यंत आसा. आता तुमकां कळ्ळें इज्रायल पोरजा कित्या असिरियाक बंदीवान गेली म्हूण. उपरांत आमकां प्रवाद्यांची पुस्तकां अध्ययन करताना असिरियेच्या बंदडे विशयंत, बाबिलोनाच्या बंदडे विशय करताना असिरियेच्या बंदडे विशयंत, बाबिलोनाच्या बंदडे विशयंत आमकां ऐकूंक मेळटा. तेन्ना तुमकां कळजे
कित्याक आसिरियाक इस्रायल पर जगेली, कित्याक बाबिलोनाच्या बंदडेक गेली. हे दोन बंदड बारीकच विशेष जाऊन आसात आनी सलवासवाच्या चरित्रेंत आमकां परतून परत मेळटात. खंयचे पुरा? आसिरियाचे बंदड आनी बाबिलोनाची बंदड. सो आतां तुमकां कळ्ळें कित्याक इस्रायल पोरजा आसिरियाच्या बंदडेक गेली म्हूण. समारिया येदोळू इस्रायलाचे कॅपिटल सिटी जाऊन आसले. आता आसिरिया घरान येवन ते संपूर्ण आपणाचे स्वाधीन केला आनी इस्रायलांनी आसिरिया तावन लोकांक हाडन या समारियांत सेटल केला. सो हाचे मुखांतर कितें जाता की म्हळ्यार समारिया घरांचे उद्भव जाता. द ओरिजीन ऑफ द सॅमॅरिटन्स. नवे टेस्टामेंटांत आमी सांगचे खंय तावन आयले, कशे आयले ते हांगासर आमकां आतां समजूंक साध्य जाता. 24-28 आसिरियाच्या रायान बाबिलोनु कूता औवा हमात आणि सेफरवहीम या गावांतल्या लोकांक हाडून तांकां समारियांतल्या शेरांनी इस्रायली तांच्या जाग्यार वस्ती दिली. पळया कितें जालें. आतां आसिरियाच्या रायान समारियांत 3 गांव 5 गांवच्या लोकांक हाडले. कोणाक पुरा? बाबिलोनु कूता औवा हमात आणि सेफरवहीम आणि ताच्या शेरांनी रावले. तांणी थंय वस्ती केल्ले सुरवातेक सर्वेस्पराची स्तुती केली ना. देखून ताणें तांचे मदें सिंह धाडून तांचे मदल्या थोड्यांक जिवशी सिंह धाडून तांचे मदल्या थोड्यांक जिवशी मारली. तेदना आसिरियाच्या रायाक अशी खबर दिली, तुवें समारियाच्या शेरांनी वस्ती करूंक हाडिल्ल्या लोकांक त्या देशाच्या देवाचें भजन कशें करचें म्हूण कळीत ना. देखून ताणें तांचे मदें सिंह धाडल्यात आनी ते लोकांक जिवशी मारतात. कित्याक? त्या देशाच्या देवाचें भजन कशें करचें म्हूण तांकां कळीत ना. तेदना आसिरियाच्या रायान आज्ञा दिली, तुमी तांचे हाडून आयल्या त्या याजका मदल्या एकल्याक थंय धाडा. तो थंय वचून वस्ती करूं आनी त्या देशाच्या देवाचें भजन कशें करचें म्हूण तांकां शिकोवं. देखून समारिया तावन बंदिवान करून हाडुल्लो एकलो याजक फाटी गेलो आनी ताणें समारिया तावन बंदिवान करून हाडुल्लो एकलो याजक फाटी गेलो आनी ताणें सर्वेस्पराचें भजन कशें करचें म्हूण तांकां शिकयलें. आतां कितें जालें? समारिया खाली जाला, थंयसर इस्रायल घर नात, तांकां आसिरियाक वेलां. 5 जाग्या तावन लोकांक हाडन समारियांत वस्ती करयले. आतां समारियांत वस्ती करतना ताणें सर्वेस्परा देवाक आराधन करी जे आसले. कितें म्हळ्यार? समारिया इस्रायल गांव देवासो, सर्वेस्पर देवासो. पूण हांणी कितें केलें हांकां सर्वेस्पराच्या देवाचें भजन करूंक कळीत ना. तांणी तांचेच देवाचें आराधन केलें, मुर्ती पुजा दवरून. कित्याक? हर एकल्याक एक एक देव आसलो, तांणी तांचेच आराधन केलें. तेन्ना देवान कितें जालें? सिंह दाडन तांकां नाश केलो. तुमकां कळीत आसा? दाडन तांकां नाश केलो. तुमकां कळीत आसा? सिंह जावन आसा देवाच्या शिक्षेचो संकेत. हाच्या पयलीं हांवें तुमकां तें सांगलां सिंहा विशीं. तेन्ना रायाक खबर दिली की आळे देवान थंयसर सिंह दाडन तांकां नाश केला. कित्याक म्हळ्यार? ते तांच्या देवा आनी तांकां आराधन करूंकी कळीत ना म्हूण रायाक खबर गेली. तेन्ना राई कितें करता?
समारियतावनु ताने बंदी करून वेल्या एकल्या याजकाक पाटींदाट्टा कित्याक आता समारियांत वस्ती करतेल्या लोकाक कशे देवाचे समारियांत वस्ती करतेल्या लोकाक कशे देवाचे आराधन करचे म्हणून शिकवचे खातीर. पूण उडास दवरा मुगाळ भोवन आनी भिणो, हो फाटी आयिल्लो याजक आरोनाच्या कुळयेचो न्ही, तो याजक कोण असो? जेरोबोआम असो. कित्याक इज्रायलांत तुमकां कळीत आसा राय जेरोबोआमान याजकांक नेमल्ले, आनी हे याजक सर्वेस्पराचे नीज याजक न्ही, सर्वेस्पराचे नीज याजक आरोनाच्या कुळयेचे, आनी ते जुदान मात्र आसले. हे याजक जावन राय अन्य याजक वा रायान नेमलेले याजक, आनी तांकांय सर्वेस्पराचे नीज आराधन करचे कशें म्हूण कळीत ना. त्या देखून ताणें कितें केलें, हांगासर आयिल्ले वेळार ह्या लोकांक ताच्याच रितीन आराधन करूंक शिकयलें. सोडून देवाचे त्या प्रमाणे न्ही, त्या देखून तो एकलो फुडकिरो याजक, तो खरो याजक न्ही. त्या देखून ताणें लोकांक शिकयलें ताच्याच समजणे प्रमाणे सोडून देवाचे आराधन करच्या नीज रितींत न्ही. उपरांत पूण हरेक लोकान आपूण वस्ती करून आसलेल्या शहरांत आपले देव केले, आनी समारिया घरांनी उंच पुजेस्थानांचेर बांदिल्ल्या देवळांनी त्या देवांक दवरले. बाबिलोनाच्या मनशांनी सुकोत बेनेताच्यो मुर्ती केल्यो, कूताच्या मनशांनी नेर्गेलाच्यो मुर्ती केल्यो, हामाताच्या मनशांनी आशिमाच्यो मुर्ती केल्यो, हाऊवाच्या मनशांनी निभाजाच्यो आनी तर्तकाच्यो मुर्ती केल्यो, सेफरमीमाच्या मनशांनी आपल्या भुरग्यांक उजान मेलेक आनी अनाम मेलेक देवाच्या मनाक बली भेटयली. पळयात, पांच गांवांतावन लोक समारियांत सेटल जाला, आनी हांगासर तांचे तांचे पांच देव आयकूंक आमकां मेळटात. पळय मुगाळ भोवन निबडिनो, जेजू समारियाच्या स्त्रियेक बांय लागी मेळटा, आनी तेन्ना तो विचारता तुका कितले दादले आसात गे म्हूण, आनी ती म्हणटा ना म्हूण. तेन्ना जेजू म्हणटा तुका पांच आसले आनी आतां सो तुजो न्ही म्हूण. एका रितीन जेजून तिच्या संसारी दादल्या विशयन सांगलेले न्ही, बदलाक संबंद एका काजराच्या संबंधाक सरी केला. होय की न्ही, देव जावन आसा होरेत आनी इज्रायल परजा जावन आसा ताची हकल. तेंचे नव्या टेस्टामेंटांत जेजू नवरो आनी इगर्ज माता ताची हकल. त्या विशयन म्हणले या देवा विशयन, आनी आतां सो तुजो न्ही म्हळ्यार आतां तुजे लागीं उलोवन सो जेजू सोडवून धाड, ताका तूं वळखनाय, तुजो न्ही म्हळ्यार त्या अर्थान. पळया कशें कनेक्शन घे म्हूण. तांणी सर्वेस्पराचें भजनय केलें. पळया, तांच्या देवाकी तांणी बली भेटयली, सर्वेस्पराचें भजनय केलें, पूण तें भजन सर्वेस्परान सांगलेल्या रिती प्रमाणे न्ही. तांणी उंच पुजेस्थाना पसोतू आपणा मदल्या याजकांक विंचले, आनी तांणी तांचे पसोतू उंच पुजेस्थाना वयल्या देवळांतू उंच पुजेस्थाना वयल्या देवळांनी सेवा केली. अशें ती सर्वेस्पराचें भजन करतालीं, पूण सांगतच आपणाक काडून हाडलेल्या राष्ट्रांच्या रिती वाजा प्रमाणे आपल्या देवाचेंय भजन करताली. ती आज पर्यंत आपले आदले रिती रिवाजचेंय भजन करताली. ती आज पर्यंत आपले आदले रिती रिवाजी पाळतात. आज पर्यंत म्हळ्यार हो बूक बरयल्ल्या वेळार तांणी सर्वेस्पराचें आराधन केलें. तांणी सर्वेस्पराचें आराधन केलें ना, आनी सर्वेस्परान इज्रायल म्हणल्या नांवान रिती नियम कायदो आनी आदेश पाळ्ळो ना.
इज्रायल पोरजे कडे सल्लो करताना सर्वेस प्रांतांक फरमायले, तुम्ही पोरक्या देवाचे आराधन करचे न्हय वा तांची सेवा करची न्हय वा तांच्या मनाक बेलिया ओढ पोदवेन आनी विस्तारलेल्या हातान इजिप्तांतली भायर हाडल्यात, ताका एकल्याक मात्र तुम्ही भियोन सलोंक जाय, ताचे आराधन करूंक जाय आनी ताच्या मनाक बली भेटोंक जाय. ताणें तुमचे पसत बरोवन दिल्ल्यो रिती आनी नियम खैदो आनी आदेश सदां काळ पाळूंक जाय आनी पोरक्या देवाचे आराधन करचे न्हय. ताणें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो तुमी विसरचो न्हय. तुमी पोरक्या देवाचे आराधन करचे न्हय, पूण सर्वेस्परा तुमच्या देवाक तुमी भियोन सलोंक जाय. तो तुमकां तुमच्या सगळ्या दुस्मनाच्या हातांतली सोडयतलो, पूण ती ताचे उतर आयकले. तुमकां तुमच्या सगळ्या दुस्मनाच्या हातांतली सोडयतलो, पूण ती ताचे उतर आयकली नात, बगार आपले आदले सुवये प्रमाणे सल्ली ते आमी पळयला. अशें ह्या राष्ट्रांनी सर्वेस्पराचे भजन केले आनी सांगतच मुर्ती पुजाय केली. तांचे पूत आनी तांची नात्रां केल्ले परी आज पर्यंत करतात. इतल्यार आयची क्लास सोंपता. आतां कळ्ळें की तुमकां कित्याक सुदेवांक प्रत्येक जावन नव्या तेस्तमेंतांत समारियागरांचे राग आसलो, कित्याक समारियागरां वयर समारियागरांनी जुदेवा मदें तांकां संबंद नातुल्लो. समारियागर कशे आयले, समजलें गी? पल्ल्या 18 अध्याय थंयसर जुदाच्या राज्याची उरली चरित्रे आमी शिकतल्या. आज डिसेंबराची 4 तारीख बुधवार रिवन पिंटो बेंगळूर सचिन शेट्टीगार पेरंपल्ली आणि सी एनेट सिस्टर एनेट जल्मसो दिवस संभ्रमतात. तुमचे नावे तांकां शुभाशय पटयता, हॅपी बर्थडे म्हणटा, देवाचे आशीर्वादां तांचेर. तशेंच हेर कोण आज बर्थडे संभ्रमतात तांचेर आमी मागया. देवाक विदेय जावन सल्ली त्या संदर्भार देवान तांकां रक्षण दिलें, पूण केदना देवाच्या कुशेक विरोध जावन ती सरली तेदना देवान तांकां शिक्षा दिली दिली. आमी आमच्या सलत्या जिवितांत देवाच्या शिकोवणे प्रमाणे सोलोंक आदार मागया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजे कुशी सरगार जाता तशी संसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां तळणेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवाळ. आमेन. सर्पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. फाटल्या 100 क्लासींनी
तुम्ही दिल्ल्या आदाराक सांगतपणाक हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जायत्यांनी तुमी तुमकां जाल्ल्या बरेपणा विशीं सांगलेलें आसा, सजेशन्स दिल्ले आसा, पाठपूर्ण उत्तेजन दिल्ले आसा, सवालां विचारलेलीं आसात. मात्र न्ही तशें न्ही अशें करयेत कोण ना म्हणून सजेशन्स दिल्लेय आसा. आनी ह्या तुमच्या इंट्रेस्टाक लागून शंबर क्लासी संपूर्ण करूंक साध्य जाला. ह्या वेळार तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमी आयकतात, बरेंपण जोडतात, हेरांक धाडतात, आनी अशें देवाच्या उतराची वळख ग्रेस्तकाय हेरांक मेळोवंक तुमी आदार. फाल्यां परत मेळटा, मोग आसूं.